नमस्कार गोंयकारांनो, हांव ऐश्वर्या सालगांवकर. सध्या हांव म्हापसा पेट्रोल पंपाचेर आयिल्लें पेट्रोल घालपाक. एक जो इशू 4-5 दीस पयलीं एक जालो पर्वरी हांगासर. त्या टायमाचेर आमचो जो गोंयकार भाव आसा बिचोल साकून आपले आंबे घेवन पर्वरी विकपाक गेलो जाल्यार ताका दिसलें सचिन मयेकर ह्या भुरग्याक सचिनाक तेंच्यांनी धांवडोवन घातलो. जेन्ना सचिनाक धांवडोवन घातलो पुलिसांनी सांगलें की हांगासर तुका आंबे विकपाक गावना म्हणून. आनी बिचोलचो आमचो गोंयकार भुरगो. आतां हे तुमी पळयात, हो भायलो मनीस कितें हो खंय रावला तो पळया. आनी हेका विचारपाक कोणूच ना रे. हांगा कितें पुलिसांक हफ्ते पावता हे पळयात तुमी. हे चर्ची वयरसून संकल्प हॉस्पिटल आहा आनी देवती सगळी ह्या देवतेचेर गाडयो रावतात आनी तसले करता. वयल्या वाटेन काम चालू आसा आनी अशा जाग्याचेर जेन्ना रावला पळय त्या टायमार हांगासर एक्सिडंट प्रोन झोन म्हणटा आमी हेका, मेन एक्सिडंट झोन म्हणटा. आनी अशा जाग्याचेर रावून जेन्ना हे बिझनेस करता हे तुमकां अलाउड आसा. पण तेच जर आमच्या जर गोंयकार भुरग्याक जर कितें करपाक जाय जाल्यार आमकां अलाउड ना. आज म्हाका दिसता की गोंय राज्य सरकार म्हणटा न्हू हो इतलो लाचार जाला की आमकां गोंयकारांक कितें बिझनेस करपाक गेलो जाल्यार तांकां नाका. कित्याक गोंयकारांक खंय तरी ते कामाक दुसऱ्याच्या पांया कडेन दवरूंक सोदतात आनी भायल्या लोकांक हांगासर राजा करपाक सोदतात. अशें जालें न्हू, भायले लोक येता आनी हांगासर दादागिरी करता. पण आमचे तेच जर गोंयकार भुरग्यांक जर बिझनेस करून पोट जर भरतले, चार पयशे जर कमयतले आपल्या फ्युचराक लागून जाल्यार तांकां ते दिनात. हो खंयचो जस्टीस? आतां हे तुमकां मुद्दम येयला कित्याक सांग कळपाक लागून. पळयात कशें आहा, खंयच्या जाग्याचेर ह्यो खंयच्या जाग्यार आसा तो पळयात तुमी. कितें हो बसला हांगासर. म्हणजे भायले मायग्रंट्स आहा पळय हेंकां खंयसरूय अलाउड आसा. हेंकां कोणीय दवरचे. म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सनाक 4 पयशे गावल्यार तेका पुरो तो हॅपी. जग मरला म्हणटा दुनिया. हे पळयात वयरसून संकल्प हॉस्पिटलाक वयरसून सकयल देंवता. हे सगळ्यांक अलाउड आसा आनी हांगासर रावपाचें लोकांनी. आनी एक्सिडंट जाल्या उपरांत मागीर कितें, मागीर कोणी धांवपाचें, कोण बेकार आसा? असल्या भुरग्यांक तुमी धांवडोवन घाला मरे. मार्केटान ते आंबे पळय विकता न्हू तेंकाय तसो टॅक्स पेयर दे. तेंचे वरसून टॅक्स घेतात, थंयसून तुमी सगळे हफ्ते घेतात. हांगासर हे भायल्या भायर आतां करपाक रेडी आहात तुमी. मागीर ते सचिनाक कित्याक विकपाक दिवंक ना? तर सचिनाक विकपाक दिवंक जाय आसलें न्हू. सचिन तुमच्या नाकाचेर कितें हे जालो, गुणो दवरलो तुमच्या नाकाचेर पुलिसांच्या आनी हेणेन कितें तुमकां कितें बोल्सां भरली? याद मरे पर्वरी एकाच जाग्यार न्हू. जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें पुलिसान, आमी व्हिडिओ पळयलो की सचिन जेन्ना विकता आमकां वयरसून साहेबाची ऑर्डर येयल्या. हांगा साहेबाची ऑर्डर येयना रे. न्याय हो सगळ्यांक सिमिलर आसपाक जाय. एकाच ज्युरिडिक्शनाक कित्याक तर खंयच्या साहेबान एकाच साहेबाक येयली ती ऑर्डर, बाकीच्यांकूय करा मरे. ह्या आतां एक्सिडंटाचो प्रोन झोन. लोक येतात रावतात पळोवपाक. थंयसर पळयात तुमी आतां आनी एक लोन रावला. फाटल्यान जर गाडी कोणाची आयली, ट्रक आयलो जावं कितें आयलें, ठोकतले आनी वयतले. मागीर कोणी धांवपाचें? हे तरी मेन हेजेर आसा. तो तरी भितून आसलो कदंबा डेपो कडेन. हो पळय मेन रोडाचेर आसा आनी ती बीन देवती आसा. ही पळयात तुमी गाडयो कश्यो येतात त्यो. एक्सिडंटाक प्रोन झोन म्हणटा आमी कारण हे. चुकलो कोण जर मातसो जाल्यार थंयसर ठोकले एक्सिडंट न्हू. सो हे मातसो व्हिडिओ व्हायरल करा आनी जा बिचारा गोंय राज्य सरकाराक. जेन्ना तुमी गोवा पुलीस जर म्हणटा सगळ्यांक सिमिलर 24 तास 7 दीस सगळ्यांक सिमिलर न्याय म्हणटा जाल्यार ह्या भुरग्यांक हांगासर कित्याक दवरले? अशें रस्त्यांचेर कित्याक दवरलेले आसा? गोंयकारांक आमकां कित्याक त्रास करता आनी भायल्या लोकांक तुमी माथ्यार घेवन कित्याक नासता? हो आमकां प्रश्न पडला. फाल्यां आमची भुरगीं जेन्ना ह्या सोसायटीन पांय दवरतात, बिझनेस करूंक वयतले, आमच्या भुरग्यांचेर खोड घालतात, पोटाचेर खोड घालतात आनी भायल्या लोकांक तुमी माथ्यार घेवन नासतात. सो आमकां जस्टीस जाय. असल्या भुरग्यांक सगळ्यांक धांवडोवन घालात, सगळ्यांक सिमिलर दवरात न्याय. थँक्यू सो मच.